for the filling of the three posts in the imaging technician, one post in the laboratory assistant through the unreserved category on the contract basis for the 1 year till the regular post from the staff selection in the Directorate of the Animal Husbandry and Veterinary Science. It is emergency creation of the post in the Mopa Airport Development Authority, MADA. Creation post. There is an ordinance. Okay. Proposal for the approval of the expenditure sanction for the 9.77 crores for clearing outstanding pay of the Wellness Forever Medical against the supply of the drugs in the Goa Medical College from the 1st April 2025 to the 31st of July 2025. Okay, installation of the solar PV sheets for the promotion of the flexible solar sheet for the power generations under the RESCO mode. Okay. Amendment to the section 32 of the Goa Land Revenue Code. Okay. Under the ease of doing the business and ease of living, it is an amendment to the section 32. In the section 32 of the Goa Land Revenue Code 1968, in a subsection 3, and for the word 60 days, and which is replaced by the 45 days, shall be substituted. सनद मेळपा खातीर जे 60 दीस लागताले ते सबस्टिट्यूट करून आता 45 डेजचेर हाडल्या, 15 दीस कमी केल्या, जेणे करून बाकी TCP फॉरेस्ट हातूंतल्यान जे सगळे हाजे रिलॅक्सेशन केलां आनी ते 45 दिसाचेर हाडलां. 45 दिसाच्या भितर सनद मेळटली. हय, सगळे रिफॉर्म्स वेगवेगळे तेजे रिफॉर्म जाय तितले करीत आसा आमी. ऑर्डिनन्स काडटा आमी. हय हय. Approval of the exemption of the road tax for the mining vehicle for the financial year 25-20 to 27. Okay, road tax exemption mining trucks जे आशिल्ले तांकां पयलीं दिल्ले आनी आतां तांकां परत एकदां ह्या 2 वर्सां खातीर दिल्लो आसा. मार्च 27 पर्यंत. प्रत्येकाक बेनिफीट जो आहा पळय न्ही तो तांकां एक्चुली डिपेंड्स अपॉन तेच्यांनी ट्रकाचे केन्ना भरले. 15,000 पासून तो 50,000 पर्यंत तांकां बेनिफीट जो हाजो मेळटा. एप्रुवल ऑफ द कॅबिनेट फॉर द क्रिएटींग द टिचींग एंड नॉन टिचींग पोस्ट फॉर द अपकमींग गोवा कॉलेज ऑफ द वेटरनरी एंड एनिमल सायन्स, ताका पोस्ट एप्रुवल दिले. इट इज एन वेरियस पोस्ट एट अ वेरियस लेवल. अप्रॉक्सिमेटली म्हणजे 23 पोस्ट, 23 कॅटेगरींतले पोस्ट हितूंतल्यान हे पासून सगळे आयले, म्हणजे प्रोफेसर, असिस्टंट प्रोफेसर सगळे आयले. 23 कॅटेगरींतले पोस्ट अशे पोस्ट धरीत जाल्यार ते 185 ऑल टुगेदर. हे सद्या तरी पयलीं हांकां आत्ताच्या घडीक एप्रुवल दिल्लें आसा हांगा वेटरनरी कॉलेज. पोस्टाक एप्रुवल दिवचें पडटा कारण आमी नवीन कॉलेज सुरू करता. खंय वयतले कितें वयतले ही मागीर तो खूब फुडें आहा. अमेंडमेंट टू द कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट स्कीम. ही कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट स्किमान आमी हे केला. स्कीम फॉर द कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट अंडर द गोवा गव्हर्मेंट इज एप्लायड विलोड. हो फक्त जे ऑर्फन जाता भुरगीं पळय न्ही त्या भुरग्यांक प्रायोरिटी लिस्ट रेडी करप आनी तांकां जाता तितके बेगीन दिवप. आमी 2 हेज्या पयलीं एक अमेंडमेंट हाडलेलो की जो इन सर्वीस एक्सपायर्ड जाता ताजें लिस्ट वेगळें करप आनी ताका तुरंत घेवप. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कोण तरी एक्सिडंट जावन गेलो, कितें तरी इलेक्ट्रिकल जालो जाल्यार ताज्या भुरग्याक बेगीन जॉब दिवप. तशेंच हांगासर कॉम्पेन्सेट करप ऑर्फना खातीर. ना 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 आसा तेच हितूंतले ऑर्फन सेग्रिगेट करतले आनी तेज्या खातीर वेगळे लिस्ट तयार करतले प्रायोरिटीचेर. हे लिस्ट आतां जवळपास देर इज मोर दॅन 800चे लिस्ट आसा. तांकां जॉब मेळटा म्हणून हय हार्नेस केसीच्या अंडर. ओके. Proposal for filling of the one post of the tutor demonstrator in the Department of the Physiology in the contract basis in the Goa Medical College. Proposal of filling of the 4 post tutor demonstrator in the Department of the Anatomy and 1 post of the tutor demonstrator in the Department of the Pathology on the contract basis in Goa Medical College. Proposal of filling of the 2 posts of the assistant professor in the Department of the Medical College, Medical Oncology on the contract basis in GMC.
creation of the two supernumerary post of the accountant in a housing board. Expenditure sanction of the ex post facto for the FIDE Chess World Cup. So Goa Janavishwas, okay, 12th Act of the Goa which is being required compulsory, हातूंतल्यान दोन हे केल्ले आसा. एक आमी ज्या ज्या जाग्यार इम्प्रिजमेंट आशिल्ली वेगवेगळ्या एक्टांनी जवळपास 28 एक्ट जे आशिल्ले पळय न्ही वेगवेगळे, थोड्या हितूर इम्प्रिजमेंट हे जे आशिल्ले थंयसर फायन येयला, म्हणजे इम्प्रिजमेंट आसची ना. ओके, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या हाच्या सकयल तांच्यांनी जे डिक्रिमिनलायजेशन प्रोसेस सुरू केला, तो सेम डिक्रिमिनलायजेशन प्रोसेस गव्हर्मेंट ऑफ गोवान फॉलो केल्लो आसा. आनी त्या खातीर म्हणजे इम्प्रिजमेंट आसलेले त्या जाग्यार पेनल्टी केल्ली आसा. आनी थोड्या जाग्याचेर जो आसा पळय न्ही अशा पद्दतीचे मायनर चेंजीस ह्या हातूंतल्यान केल्ले आसा. It is in Goa Janavishwas, decriminalization of the minor offences under the Ordinance 2025. It is the 12th Act of the Goa being amended to comply with the provision of the Central Janavishwas to decriminate the minor offences for under the ease of doing the business. Government of India जो ordinance pass केला त्याच्या अंडर सेम वे हांगासर आमी तो फॉलो केल्लो आसा. थँक्यू. पुलिसे कडल्यान हांवें डिटेल्स घेवंक ना. एकदां पुलिसूच हाजेर पयल्यान पयली ब्रीफ करतले, ताज्या उपरांत हांव उलयतां तेजेर. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी पर्तगाळ मठ हाका पुराय जाता 550 वर्सां. हाज्या निमित्तान म्हणजे प्रभू रामचंद्राचो स्टॅच्यू 77 फीट आनी पर्तगाळ मठ हांच्यांनी ओवरऑल केल्ली डेव्हलपमेंट हाजो इनॉग्रेशन, थंयसरलो म्युझियम मंदिर हे सगळें ताज्या इनॉग्रेशनाच्या कार्यक्रमाक मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे फाल्यां म्हणजे 2.5 वरांचेर पर्तगाळ हांगासर येता. सो समेस्त गोंयकारांनी ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचें. कार्यक्रम सगळ्यां खातीर ओपन आसा, त्या ती प्रत्येकानी थंयसरली सगळ्या जाणांची वेवस्था केल्ली आसा, तांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचें. गोंया खातीर हो प्रावड मुवमेंट आसा, कारण एखाद्या मठाक 550 वर्सां पुराय जाता आनी त्या निमित्तान प्रभू रामचंद्रजींचो 77 फूट येदो व्हडलो स्टॅच्यू हो गोंयांत क्रिएट करप. म्हणजे आमी म्हणटा तसो एके वाटेंतल्यान उत्तरेक परशुरामाचो स्टॅच्यू आमी मिरामारच्या पणजे कांपाल हांगासर आमी बांदलो आनी आतां प्रभू रामचंद्रांचो स्टॅच्यू पर्तगाळ मठ ह्या मठांत थंयसर बांदलो. म्हणजेच गोंयांतली स्पिरिच्युअल टुरिजम ज्या अर्थी म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडटा हें म्हणपाक कांय हरकत ना. आमी म्हणटा तशें स्पिरिच्युअली गोंय इतकें रीच तेन्नाय आशिल्लें, कारण एखाद्या मठाचो 550 वर्सां पयलीं गोंयांतलो इतिहास हो आजुनूय बी जगा समोर हाडपा खातीर खरोखरूच हें खूब बरें उदाहरण आसा. हांव पर्तगाळ मठांतले सगळे स्वामीजी आनी बाकी हांचें अभिनंदन करता. गोंया खातीर स्पिरिच्युअल टुरिजमांत तांच्यांनी एक खूब मोठें पावल मारलां. गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट इन फ्युचर ह्या मठांतूय बी प्रभू रामचंद्राजींचो स्टॅच्यू आनी मठ पळोवपा खातीर डेफिनेटली थंयसर वतले. हें आमच्या खातीर एक प्रावड मुवमेंट आसा. हांव परत एकदां माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें समेस्त गोंयकारांच्या वतीन स्वागत करता आनी सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की ह्या कार्यक्रमाक मुजरत तेंच्यांनी दोना पयलीं फाल्यां दनपारां हजर रावचें आनी कार्यक्रम पळोवचो. फाल्यां तशेंच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हाचें क्लोजींग आसा. 5:30 वरांचेर क्लोजींग सुरवात जातलें. ह्या फावटी क्लोजींग श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हांगासर आसा. ह्या क्लोजिंगाकूय बी मुजरत जेंच्यांनी आपले पासीस कलेक्ट करचे वेगवेगळे कडल्यान आनी हे क्लोजिंगाक तांच्यांनी हजर रावचें ना. परत एकदां CEC रिपोर्ट अजून गव्हर्मेंटा कडेन मेळूंक ना. गव्हर्मेंटा कडेन जेन्ना मेळटलो तेन्ना गव्हर्मेंट आय पर्सनली गो थ्रू इट, देन आय विल कमेंट. ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जो 28 तारीख कल पर्तगाल मठ 550 ईयर्स कंप्लीशन होने पे गोवा में आ रहे हैं, मैं पूरे गोवा के लोगों की तरफ से, गोवा की सरकार की तरफ से उनका बहुत बहुत स्वागत कर रहा हूँ. गोवा के लोगों के लिए और गोवा के सरकार के लिए गर्व की बात है. 550 ईयर्स कंप्लीशन होने पर पर्तगाल मठ की उन्हें कमेटी उन्होंने 77 फीट यानी प्रभु रामचंद्र जी की यानी जो स्टैचू बनाया है उसका इनाग्रेशन और पूरा ब्यूटिफिकेशन ऑफ द टेम्पल्स पर्तगाल पे वहाँ बनाया है.
वो इनॉग्रेट करने के लिए ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर आ रहा है। मैं गोवा के लोगों की तरफ से वहाँ स्वागत करता हूँ, और जिन जिन को प्रोग्राम में आना है, प्रोग्राम सभी के लिए ओपन है, सभी प्रोग्राम में आ सकते हैं। उस प्रोग्राम में 2 बजे से पहले उस प्रोग्राम में पहुँचो। आज गोवा के टूरिज़्म, स्पिरिचुअल टूरिज़्म को बढ़ावा देने के लिए एक तरफ श्री प्रभु रामचंद्र जी का स्टैचू और दूसरी तरफ यानी भगवान परशुराम का स्टैचू हमने बना दिया है। सो डेफिनेटली द स्पिरिचुअल टूरिज़्म आज गोवा में ग्रोथ हो रही है। मैं फिर एक बार यानी इस कार्यक्रम के लिए सभी लोगों को इनवाइट कर रहा हूँ। थैंक यू। पुलिसांनी ऑलरेडी पुलिसांच्या लक्षांत आयल्या उपरांतूच आनी म्हज्याय लक्षांत आयल्या उपरांत हांवें पुलिसेक धाडलेलें, तो बॅन केला। अशा पद्दतीचे इव्हेंट्स गोंयांत हे केन्नाच करपाक दिवचे ना, आनी वी आर नॉट अलावींग। कोण तरी भायर बसून जो एडवर्टायजमेंट घालता ताजेरूय बी जे आहा एक्शन घेवपाक लायल्या, कारण अनलेस एंड अंटील ऑफिशियली परमिशन घेतल्या शिवाय अशा पद्दतीच्यो एडवर्टायजमेंट सुद्दां इन फ्युचर कोणीच गोंयांत करचे न्ही। कोणूय येतलो आनी गोंयांत कितेंय करतलो हें आमी अलाव करचे ना, कारण म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट हाजेर लोकांनी निवेदन दिवच्या पयलींच आमी तांकां ऑलरेडी नोटीस इश्यू केल्ली आनी तांकां हो इव्हेंट गोंयांत जावचो ना हें तांकां कळयल्लें। आता ते स्पिरिच्युअल टुरिझम बी आता इट इज गोइंग टू बी एन ऑफिशियल प्रोग्राम ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा, सो ऑब्वियसली क्राउड्स विल इन्क्रीज। क्राउड मॅनेजमेंटाचो प्रोटोकॉल तुम्ही जाग्यार घालतले। आता 6 महिने पयलीं लाराय जात्रेक आमकां प्रॉब्लम जालो। इट इज बेजिकली बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ क्राउड मॅनेजमेंट। अशे प्रोटोकॉल तुम्ही डेव्हलप करतले वन, आनी सेकंड लाराय जात्रेचे हार्डशेप कितें जाला, तेजे एक्शन कितें जाला ते मातशें आमकां सांगतले। थंयसरलो जो रोड्स आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक जाला पळय न्ही, ताजें ऑलरेडी प्लॅनिंग जालां। फुडल्या थोड्या दिसाच्या भितर थंयसरलें काम सुरवात जातलें। बाकीच्यो रिगार्डींग द रिपोर्ट्स आनी हे ते गव्हर्मेंटा कडेन फायल येयल्या, गव्हर्मेंट वील टेक एक्शन प्रॉपरली। थँक्यू।